हाय गायज, कशी आहाय तुमी सगळीं? सजमतां तुमी सगळीं बरी आसतलीं म्हणून आनी आमी बरी आसाय. आनी आयज हांव कोत्ता गोल्डन पॉम्पलेटाचे आंबट तीख. चल तर या करुया. चोय ही हांवें गोल्डन पॉम्पलेट हाडलेली आनी 3 आहाय ती. चोय एक आनी 2 ते आतां हांव मातशें क्लीन कोत्ता. आनी अशें युकेनी पळय अशें करून हे पोतयेन मेवताय. कोण युकेक आहा तांकां खबर आसतली. अशें करून हे पोतयेन आसताय ती. हें हाडलेलें हांवें आनीक 3 आहलोली ती भितर. आतां तेंचे आंबट तीख करुया आनी थोडे फ्राय करुया. 3 आहाय ती. 2 हेंचे आंबट तीख कोत्ता आनी चोयता. नाजाल्यार मातशें मोटें आहा जाल्यार इल्लेंशें आमकां न्ही तो तिकूच जाणा आमी. तो धाकलो कांय खावपा वचना. इल्लेंशें कोत्ता आनी दाखयता तुमकां. ओके, हे क्लीन कोत्ता. हे पळय हांवें आतां आंबट तिकाक ते पिसीस करून दवरले ताका मीठ लावपाक. आनी हे 2 हांवें रेचार कोत्ताले. 2 हेंचे रेचार कोत्तले आनी आनी हेचो हें आंबट तीख कोत्तलें इल्लेंशें. तो मीठ घालता तितून. अशें मीठ घालता आनी हेंकाय मीठ लायता आनी दवरता मातशें. तांकां आतां हे पिसीस केलोले न्ही ते आंबट तीख करपाकू. तांकां आतां हांवें मीठ लायलां आनी दवरलां. मातशें गो दवरता. तेकाय मीठ लायलां आनी हेकाय मीठ लायलां. हे रेचार कोत्तले हांव 2 मसालो घालतलो रेचाराचो आनी हे आंबट तिकाक. चल आतां तेदो म्हणल्यार मसाला काडटा आंबट तिकाचो. आतां हांव मसालो काडटा आंबट तिकाक आनी चड ना न्ही तो. इल्लेंशें आहा तें नुस्त्याक आनी ताका लागून खूब काडचें ना, इल्लेंशें काडटलें. चोय थोडी कालाफरां उडयता. थोडेशें हें आमचें सिनेमन स्टीक, तिकी, इल्लेशें लसूण आनी आलें, इल्लीशी पळय आमसाण घालता. थोड्योश्यो मिरसांगो सुक्यो आनी इल्लेशें जिरें आनी थोडी टर्मरीक. तेल घायलां आतां. फोंड मारता ताका. तिका फोंड मारता आनी मातशें जावन फोंडाने पयलीं टोमाट कट करून दवरला हांवें. कांदा आनी टोमाट. हांव आतां वांटलो तो आंबट तिकाचो मसालो वांटलो तो घालता तितून. हांवें तो आंबट तिका मसालो घायलो न्ही तो मातसो आतां भाजता फोंडान. मातसो तो फोंडान मातसो तो भाजत जाल्यार मातशें बरें जाता. मातशें भाजून जाय तें. चोय मसाला बरो भाजला आतां. तितून हांव उदक घालता. कितलें दाट जाय पातळ जाय तशें उदक घालपाचें.
मातशें दाट हा आनी इल्लेशें उदक घालता. हे पळय ताका मातशें बॉयल येवपा येता तेन्ना हांव हीं सोलां घालता, आमची गोंयची सोलां. मातशी शिजतली म्हणून ती मातशी पयलीं उडयली हांवें मातशें शिजूंक जाय म्हणून. बरो खतखतो येयलो, खतखतो बरो शिजला ते हांवें मातशें शिजयलें. आतां तितून ते गोल्डन पॉम्प्लेट्स घालता. फुडल्या हातींतले सुटलो. तेका बरो खतखतो येयला, मातशी गॅसी लो करता, मातशें शिजता. आतां इल्लेशें मीठ घालता तितून. मातशें टेस्ट करून चोयलां हांवें, मातशें मीठ लेस आसा. इल्लेशें मीठ घालता, चड घायना कित्याक ऑलरेडी तें नुस्तें हांवें लायलोलें सोबेतूच, मातशें घायलां. ही गोल्डन पॉम्प्लेट हांवें हें केलें, भितर रेचार हांवें घायलां भितर. आतां ती रेचार करतलें हांव. ऑलरेडी भितर भरली तांकां हांवें, आतां घालता कायलीचेर आनी जातोर तुमकां मागीर दाखयता. आनी ऑलरेडी हेंचें आमोटीक शिजलें तें आतां बंद करता. We're vibing low, the world fades away. आजचो आमचें आमोटीक रेडी. कशें दिसता सांगा या कॉमेंट्सान. कशें दिसता सांगा, टेस्ट हांव करता. आनी हेचो आमचें गोल्डन पॉम्प्लेट रेचार जालें. रेचार रेडी. आतां आमी जेवपा वयताय. तुमी यो जेवपा.